आयज ह्या ताच्या कामा वरवीं आमी गोरिबांक कशी दया दाखोवंक जाय हें जाणा जावन घेवंक जाय. मोगळा बाबणानो, तुमकां खबर आसा की आमी दुसऱ्या सामुएलाच्या पुस्तकाचें शिकोवप करतात म्हणून. आमी आतां 8व्या आविसरांत पावलोले आसा. 8व्या आविसराच्यो कांय वळी आमी फाटल्या आविसरांत पळयल्ल्यो आसा आनी उरलेल्यो वळी आमी ह्या आविसरांत पळयतले. तशेंच 10व्या आविसरांतल्यो कांय वळी आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक जाय. ह्या पुस्तकाचें शिकप म्हणजे खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसा. आमचें जिवीत जर देवाक भेटय सारकें जावन आसा तर तें आमी ह्याच पुस्तका उद्देशी भेटोवंक जाय. देवान दाविदाक कशे तरेन वेंचून काडलो आनी ताणें आपणाकूच देवाक कसो भेटयलो हें आमकां ह्या पुस्तकांत पळोवंक मेळटा. आतां आमी ह्या 8व्या आविसराची सुरवात करुया. दावीद आपणाची राजधानी जेरुजालेम ही करता हें आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. आनी ताणें देवाचो कोश म्हणजे ती पेट त्या सुवातेचेर हाडलेली आसली आनी आपणाचें राज गोड ताणें केल्लें आसलें, म्हणजेच बळवंत केल्लें आसलें. दुसऱ्या उतरांत आमच्यान अशें म्हणूं येता की तें ताणें वाडयल्लें आसलें. जोनाथनाचो जो एकलोच पूत मोफीबुशत जिवंत आसलो ताजे कडेन ताणें खूब मोगान इश्टागत जोडलेली आसली. आतां इस्रायलाच्या पोरण्या दुस्मानाचेर तो जैत व्हरता. आतां आपणाचें राज तो वाडयता. 8व्या आविसराची पयली वळ आमी आतां पळोवया. दावीद आतां बरे भशेन आपणाच्या राज्याचो सांबाळ करता आनी आतां ताणें पॅलेस्टायन लोकांचेर व्हड जैत वेल्लें आसलें. ते इस्रायलाचे सदांचेच दुस्मान जावन आसले. दावीद तांकां विरोध करता. इस्रायलाच्या जमनींतल्यानूच न्हय तर तांच्या जमनींतल्यान सुद्दां तो तांकां दावणान घालता. कारण पॅलेस्टायन लोकांनी इस्रायलाचो दक्षिणेकडलो बरोच भाग घेतलेलो आसलो. म्हाका दिसता पावलू आपणाच्या मनांत अशी आस बाळगितालो की सर्ग उदको जावचो आनी देवान ताका दर्शन दिवचें. देव दामास्काचे वाटेर ताका भेटूंक येता आनी जेन्ना पावलू त्या सुवातेर येता तेन्ना देव ताका उलो मारता. जें कितें ताच्या मुखार घडलें तें दोनी जेजू क्रिस्तान केल्लें आसलें. जण एकल्याच्या जिवितांत देव वेगवेगळे तरेन काम करता. पावलू तर पयलीं साऊल जावन आसलो, म्हणजे सावलू जावन आसलो आनी आतां तो देवाचो मनीस जावंक पावलो. हें कशें तर देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या कामा वरवीं. आनी देव आमचो वावर कसो, केन्ना आनी खंयची सुवातेर करूंक पळयता हें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. देवान सावलाचो पावलू केलो आनी सावलाचो पावलू करून आपणाच्या राजाची खबर सगळ्या संवसाराक ताणें कळीत केली. दाविदाक वेंचून काडलो आनी देवाची दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं जी येवजण आसली ती ताणें पूर्ण केली. आयज देवान तुका आनी म्हाका वेंचून काडलेलें आसा आनी ही देवाची येवजण जावन आसा. देवाची कामां तुज्या वरवीं आनी म्हज्या वरवीं पूर्ण जावचीं आसात. मोगा बाबणानो, ह्या सुवातेर आमकां जायत्यो गजाली शिकूंक मेळटात. दाविदान आपणाच्यो शिमो वाडयल्ल्यो आसल्यो आनी ताणें त्यो वाडोवंकूच जाय आसल्यो. पूण ताणें एकेच वाटेन आपणाची शीम वाडोवंक नासली. कारण त्या वाटेन
सोमदीर आसलो. दाविदाचो कायदो आनी नीत हाका लागून दावीद खूब फामाद जाल्लो आसलो. म्हणजेच तो बरो नावाजलेलो जावन पावलो. ताजें राज आतां बरेंच वाडलेलें आसलें. दाविदान आपणाचें राज बरेंच घट केल्लें आसलें आनी ताणें संवसारांतलें सगळ्याहून उत्तम आनी बरें राज केल्लें आसलें. आनी आयज सुद्दां तें जशें पयलीं आसा तशेंच आसा. देवाच्या उतरांत जायत्यो सुंदर आनी बऱ्यो गजाली आमकां तातूंत पळोवंक मेळटा. देवाचें उतरूच जावन आसा सुंदर, तर ताजें राज कितलें सुंदर आसचें ना. ही एक अशी गजाल जावन आसा जी दाखयता की दावीद एक असो मनीस आसा जो एक व्हड आनी बरें राज करपी मनीस. पूण त्याच वेळार ताणें जायते फावटी पातक आदारलेलें आसलें. दाविदान जी पातकां केलीं त्या संबंदी आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक जाय. तर हें कित्याक पासत घडलें आनी कशें घडलें हो एक व्हड प्रस्न आसा. मोगा भावणानो, हांव तुमकां एक उदाहरण दिवन पळयतां. समज म्हज्या मुखार एक व्हड धवो लुगटाचो पड्डो आसा आनी ताजेर एक ल्हान काळो दाग पडलेलो आसा. पूण जेन्ना हांव त्या पड्ड्याक पळयतलों तेन्ना म्हजी नदर कित्याचेर वेतली? धव्या लुगटाचेर वेतली काय काळो आसलेल्या त्या दागाचेर वेतली? तर तुमी म्हणटले त्या दागाचेरूच वेतली आनी तें खरें जावन आसा. तशेंच तुमी जरी कितलेंय बरें काम करणारे जावन आसले आनी एक जरी तुमच्या भितर पातक आसलें वो वायट गजाल आसली तर त्या सुवातेचेरूच तुमची नदर वेता. तुमकां तो दाग दिसता पूण ताजें काम तुमकां दिसती पडना. त्याच पासत मनशान आपलें जिवीत कशें दवरूंक जाय आनी तें कशें सांबाळूंक जाय हाचेर बारीकसाणेन नदर लावंक जाय. एकदां नांव पिड्ड्यार जालें तर तें परत मेळच्याक बरेंच कठीण जावन आसा. मनशाच्या जिवितांत जायते फावटी पातकां येतात पूण ती ताणें करूंकूच जाय अशें ना. ती ताणें पयसूय करूंक जाता. पूण सैतान जायते फावटी मनशाचो फायदो घेता आनी मनशाच्या कुडी उद्देशीत तो चुकता. आयज आमच्या ह्या ल्हानशा कुडीन जायते वायट गजाली भरलेल्यो आसात आनी त्यो गजाली देवा कडेन वचूंक आमकां एक व्हड आडखळ अशें जावन आसा. बऱ्या आनी वायट गजाली एकठांय रावूंक शकनात. बऱ्यो गजालीच रावूंक जाय जाल्यार वायट गजाली आमी पयस करूंक जाय. दाविदाच्या जिवितांत जायत्यो बऱ्यो गजाली आसल्यो आनी त्यो आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. मोगाळ बाबणानो, दुसऱ्या सामुएलाच्या 9व्या आविसरांत आमकां मोफीबुशत ह्या संबंदी वाचूंक मेळटा. तो जोनाथनाचो पूत जावन आसलो आनी सावलाचो नातू जावन आसलो. ह्या सुवातेर सावला संबंदीच्यो कांय गजाली परत सांगलेल्यो आसा. खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसा तें म्हणजे साऊल दया माया नासलेलो आनी वायट येवजण्यो आपणाच्या मनांत दवरणारो मनीस जावन आसलो. तो दाविदाचो दुस्मान जावन आसलो. सावलाच्या मरणा पयलीं दाविदान आपणाचें सैन्य सारकें करचें सुरू केलें. त्या काळार अशें आसलें की नवो राजा जेन्ना जाता तेन्ना तो पोरण्या राजाच्या घराण्याक काबार करता. पयलींच्या राजाचो कोणूच त्या सुवातेचेर उरचो न्हय म्हणून तो तांकां सगल्यांक कापून मारता. म्हणजे तांकां तो ह्या संवसारांत दवरिना, कारण ताच्या घराण्याचो अधिकार आसता की राजा मेल्या उपरांत ताच्या फाटल्यान तांच्या घरच्यांनी तें राज्य चलोवचें. पूण ह्या सुवातेचेर आमकां वेगळेंच दिसता. जेन्ना अशें जातलें तेन्ना नव्या राजाक कसलीच भिरांत दिसची नासली. दाविदान सावलाच्या सगळ्या घराण्यांतल्या मनशांक जिवंत मारूंक जातालें आनी ताजो कांयच गुन्यांव कोणाच्यान करूंक नेजो आसलो.
जेन्ना साऊल आनी जोनाथान झुजान मरतात तेन्ना जोनाथानाच्या धाकल्या पुताक लिपोवन दवरलेलो आसलो. दावीद ताका सोदून काडूंक पळयता. कित्याक पसत दाविदाक जाय आसलो तो? आनी ताजेंच नांव मोफीबोशेत जावन आसलें. ताका मारूंक दावीद आपणाचें राज वाडोवंक न्हय, दावीद आपणाचो मोग ताका दाखोवंक पळयतालो. मोफीबोशेताच्या बापायची जी गिरेस्तकाय आसली ती तो ताका दिवंक पळयतालो. हें इतलें व्हड सुंदर उदाहरण आमकां ह्या स्वातेचेर पळोवंक मेळटा. दावीद कितलो मोगाळ आनी काकुतवून आसलो तें आमकां ह्या स्वातेचेर ह्या उदाहरणा उद्देशान आमकां दिसून येता. दावीद ताका खंयच्याय वेळार मारूंक शकतालो. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 9 आविसूर आनी पयल्या 4 वळींनी आतां आमी पळोवया. सिबा सावलाचो चाकूर जावन आसलो. ताणें मोफीबोशेताचो घात केल्लो आसलो आनी ताणें दाविदाक सांगलें की तो जिवंत आसा. दावीद ताका खूब सादेपणी मारूंक शकतालो. 5वें आनी 6वें ओळ. जेन्ना मोफीबोशेताक दाविदाच्या मुखार हाडलो तेन्ना मोफीबोशेतान दाविदाच्या मुखार उपडो पडोवन ताका नमस्कार केलो. तो ताच्या मुखार सोरपट पडलो. हें ह्याच पासत ताणें केलें की दावीद आतां आपणाक मारतलो म्हणून तो जाण आसलो. पूण दावीद ताजे कडेन खूब मोगान उलयलो. ताका ताज्या नांवान ताणें उलो मारलो. दावीद ताका धीर दिता हेंच आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. आनी दावीद ताका सांगता की ताणें ताका कित्याक आपयलो. तो ताका ताज्या बापायची सगळी जमीन परत दिता आनी सदांच ताज्या सांगाता जेवण जेवंक सांगता. ताका तो आपणाच्या पुता सारको मान दिता. ह्या सगळ्या गजाली उपरांत मोफीबोशेत कितें करता तें पळयात. जर त्या वेळार मोफीबोशेत राजा जावंक पळयतालो जाल्यार ताका केदीस दावीद मारून उडयतलो आसलो आनी एक वेगळीच गजाल जावंक पावतली आसली. हें जाणा जावन मोफीबोशेत आपणाक मेल्ल्या कुत्र्या सारको म्हणजे सुण्या सारको समजता. पूण दावीद ताका तशें सजमना. तो म्हणटा तूं मेल्लें सुणें न्हय म्हणजेच मेल्लो कुत्रो न्हय. तूं मोफीबोशेत जावन आसा. जोनाथानाचो पूत तूं जावन आसा. आमी तुजो मोग केला. आमी तुजी काकूत करचे पसत तुका ह्या सुवातेचेर आपयला. 9 आनी 10 ओळ. दाविदान सावलाची सगळी गिरेस्तकाय मोफीबोशेताक दिली. ताणें जें कितें ताजें आसलें तें सगळें ताका दिलें. ताजो हक्क जाचेर आसलो तें ताणें सगळें ताका दिलें. मोफीबोशेता पसत जें कितें दाविदान केलें तें खूब व्हड अशें जावन आसलें आनी हें सगळें देवाचे नदरेन ताणें बरें आनी उत्तम अशें केल्लें आसलें. आयज ह्या ताज्या कामा वरवीं आमी गरिबांक कशी दया दाखोवंक जाय हें जाणा जावन घेवंक जाय. दाविदान आपणाच्या काळजांतल्यान मोफीबोशेताचो मोग केलो. ताणें आपणाचेर भार पडटा म्हणून हें सगळें करूंक ना, तर देवाचो मोग दावीद जाणा आसलो. देवाच्या मोगा उद्देशी दाविदान हें सगळें केल्लें आसलें. देवाचो मोग जो कोण जाणा तो केदींच बावरत्यांक सांडिना. दाविदान जसो मोग केलो त्या प्रमाणे आयज आमी करूंक जाय. दाविदान केल्ल्या मोगाची किंमत करूंक आमच्यांनी जायना. मोगा भावणानो, जर दाविदाक सावलाचो राग आयलोलो आसलो आनी देवान दाविदाक विचून काडलेलो नासलो तर दावीद सावलाच्या सगळ्या घराण्यांक जिवंत मारून उडयतलो आसलो. पूण दावीद आनी जोनाथान एकामेकाचे इश्ट जावन आसले आनी दाविदान जोनाथानाक बासवणी दिल्ली आसली की खूद आपूण तुज्या घराब्याक काबार करचो ना. आपूण तुज्या घराड्याचो सांबाळ करतलो आनी हीच बासवणी ह्या वेळार तो पूर्ण करता. ताज्या लागीं घडटालें
ताच्या सगळ्या घराण्याक काबार करूंक. पूण तो तसो मनीस नासलो. जशें आयच्या मनशाच्या जिवितान आसा आनी काळजान आसा तशें दाविदाच्या काळजान कांयच नासलें. जर आमी दाविदाच्या सुवातेचेर आसले तर आमी मोफीबुशेताक केन्नाच मारून उडयतले आसले. हें सारकें न्हय मोगाळ बाबणानो? कारण म्हजे लागीं आयलोलें राज आतां मोफीबुशेत घेतलो अशें आमची येवजण आमकां दिसतली आसली. पूण दावीद आनी आमी एक जावंक शकना. कारण मनशाच्या काळजान जें कितें आसा तेंच घडोवन येता. दावीद हो देवाचो मनीस आसलो. देवान ताका खूद विचून काडलेलो आसलो. देवाचे येवजणेन तो राज करतालो. देवाचें उतर पाळप हें ताणें बरे भशेन शिकलोलें आसलें. जायत्या अनुभवांतल्यान तो गेल्लो आसलो. संवसारांतले सगळे अनुभव ताणें घेतलेले आसले. देवान ताका आपणाची व्हड जाणवाय दिल्ली आसली. दाविदान सदांच देवाची खुशी करूंक पळयलें. जरी तो जायते फावटी पातकान पडलो तरी देवान ताका ताज्या पातकांचो उगडास करून दिलो. आतां ताज्या पातकाचें फारीकपण ताणें दिवचें पडलें. देवाचें राज वाडचें पसत दाविदान जायतीं स्तोत्रां बरयलीं. ताचें शिकप आमी उपरांत पळयतले. ताणें बरयल्ल्या स्तोत्रां वरवीं आमकां दाविदाचें सगळें जिवीत दिसूंक लागता. ताजें दूख, ताजो मोग, ताणें देवाक भेटयल्लीं आर्गां, ताजी वाखाणणी आनी ताणें दुस्मानाचो केल्लो मोग. मोगाळ बाबणानो, दाविदान केल्लें मागणें खूब सुंदर जावन आसा. आयज जायत्या सोबांनी लोक दाविदाक पळयतात. दाविदाचें जिवीत ते पळयतात आनी दाविदा सारकें ते करूंक पळयतात. दावीद कसो नाचलो हें ते पळयतात. पूण तांची नदर जेजू क्रिस्ताचेर ना. जेजूक पळोवन आपणाचें जिवीत ते ताज्या सारकें करूंक तयार नात. पूण दाविदान जें कितें केलें तें कित्या पसत केलें आनी केन्ना केलें आनी खंयच्या वेळार केलें हें म्हत्वाचें जावन आसा. इश्टानो, एक तुमी लक्षांत दवरूंक जाय. दावीद हो देव नासून देवान विचून काडलेलो तुज्या आनी म्हज्या सारको मनीस जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्त तर खूद देव जावन आसा. मनशाच्या कुडीन तो संवसारांत आयलो. ताणें देवपण सांडलें आनी ज्या जमनीचेर मनशान जल्माक येवंक जाय त्या जमनीचेर खूद दोनी जेजू क्रिस्त देव जावन मारयेगे जल्माक आयलो. मनशा सारकोच तो जल्माक आयलो. ताणें तुजें आनी म्हजें चुरचुरे केले. कारण आमी पातकान मरचे न्हय, पातकाचे गुलाम जावचे न्हय, पातका वरवीं आमकां इफेन फाव जावचें न्हय. हीच देव बापाची येवजण जावंक पावली. खूद देव मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. आयज तुजो आनी म्हजो मोग दाविदान करूंक ना. ताणें जोनाथानाचो आनी ताज्या पुताचो म्हणजे मोफीबोशेताचो मोग केलो. पूण जेजू क्रिस्तान तुजो आनी म्हजो मोग केलो. आयज तुका आनी म्हाका सासणाचें जिवीत मेळच्या खातीर ताणें काल्वरीच्या खुर्साचेर आपणाचो जीव दिलो. ह्या सुवातेर जें उदाहरण आमकां दिल्लें आसा तें दाविदाचें आनी मोफीबोशेताचें तें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. ताजे वेल्यान आमकां इतलेंच समजून येता की दाविदान आपणाच्या दुस्मानाचो मोग केलो. ताणें दुसऱ्याचें कांयच घेवंक ना. सावलाची सगळी गिरेस्तकाय ताणें ताज्या नातवाक दिली, म्हणजेच मोफीबोशेताक दिली. देवान ताका जसो आधार दिलो तशें ताणें सगळें केलें. देवाचे पसत आपणें खूद कितें तरी करचें अशें ताका दिसतालें. पूण देवान तें ताजे कडल्यान करून घेवंक ना. हाजें कारण म्हणजे दावीद एक व्हड पातकी मनीस आसलो. तो एक खुनी जावन आसलो. ताजे हात रोगतान भरलेले आसले आनी असल्या मनशा कडल्यान देव आपणाचो वावर पूर्ण करूंक शकना. त्याच पासत जी येवजण दाविदाची आसली ती
सोलोमोनाच्या वरवीं पूर्ण जावंक पावता. ती येवजण तर हांवें तुमकां सांगलोलीच आसा. कसली ती मोगाळ भावंडांनो? देवाच्या पासत घर बांदची. आयज तुज्याय जिवितांत जायत्यो येवजण्यो आसात आनी देवाच्या पासत तूं कितें करूंक पळयता. जी येवजण आयज तुज्या जिवितांत आसा ती तूं देवाच्या आदारान पूर्ण कर. तुजे जाणवायेचेर तूं पातयेवन रावूं नाका. तुजे जाणवायेचेर जर तूं पातयेवन रावलो तर देवाची येवजण तुज्या जिवितांत केन्नाच घडोवन येवची ना. मोगाळ भावंडांनो, खरेंच ही उतरां तुका सोबीत लागली आसतलीं. देवाचो आशिर्वाद तुका ह्या उतरां उदेशी मेवलो आसतलो. जायते फावटी तूं म्हाका चीट बरोवन कळयना की देवान तुका खंयच्या आशिर्वादान भरलो आनी तुजें मागणें कितें आसा हेंय तूं म्हाका बरोवन कळयना. जायते फावटी तुमी म्हाका चीट बरयतात पूण तुमचो पत्तो तुमी बरयनात. मोगाळ भावंडांनो, खरेंच आयज तुमची मागणी तुमी म्हाका कळीत करा. तुमचो पत्तोय तुमी म्हाका बरोवन कळीत करा. हांव तुमचे पासत मागणें करतलों आनी तुमकां चिटी बरयतलों. तर आयची कार्यावळ हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.